हाय फ्रेंड्स, येवकार तुमकां सगळ्यांक मुगे गोवन फ्रेंड्स फॉरएवर फेसबूक पेजीचेर आनी यूट्यूब चॅनलाचेर. सो पयले सुवातेर हांव धाकटीशी मॅसेज दिवपाक सोदिता. आमी संवसार आसतना न्हू दुसऱ्यांक भरपूर वायट करताय, दुसऱ्यां पासत सदांच वायट चिंत्ताय. कितलें बरें दिसता न्हू आमकां, थोड्या मनशां सगळ्या म्हणून. सो आमी चिंत्तात, आरे तेणें कार घेतल्या, हांव बी कार घेया, तेणें बंगलो बांदला, हांव बी बंगलो बांदतलो. सो आमी संवसार आसतना मनशागेली एक एक मत आसता, एक एकल्यागे ड्रीम आसता, एक एकल्यागे फ्युचर चिंतपाक जायतीं सपनां आसताय आनी तीं पुरी करपाक थोड्यांक जाताय आनी थोड्यांक जायना. आनी आम थोड्यांक आमी अशें करून खबर करताय, शेजऱ्यांक सांगता, आरे हेका कांय जायना, सदां तशी उरतलो, आनी दुसऱ्यांक खबरो सांगताय. सो आमचे मदें आनी त्या गरीब लोकां मदें कितें अंतर आसा सांगा. जर आमी आम संवसारांत आसतना आमी थोड्यांक बरें केलें आनी थोड्यांक सपोर्ट केलो जाल्यार कितू नांव उरतलें सारकें. सो आमी कोनाय न्हू, थोडीं करताय थोडीं कोनाय, कित्याक संवसारांत मनीस तेसोच, मनीस मनशा आवड न्हू सारकें न्हू. सो आमी संवसारांत आसतना ट्राय करूंक जाय. कित्याक जाणा तूं, हालीं आमी तूं ओ हांव मेलो, समज हांव मेलो, हांव गिरेस्त आनी तूं गरीब, गरीब तूं मेलो आनी हांव बी मेलो. ह्या संवसारांत आसतना तुगेलें मरण आनी म्हगेलें मरण सेम जाता. जेन्ना पाद्री बेसांव घाता लास्ट तुगे मरण हें करता तेन्ना सेम तेंच मागणें करता, गिरेस्तां मदें आनी गरिबां मदें सेम. सो आमी विसरोंक जायना आमी थोडे दिसां संवसारांत आहाय म्हणून. सो फ्रेंड्स, म्हगे धाकटीशी मॅसेज की कितें आमी दुसऱ्यांक कितें करचें पयलें दुसऱ्यांक आदार करूंक ट्राय कराय. आनी जायना मनशाचें जायना केन्ना म्हणटा हांव कितें करता काय म्हणून, हांव म्हज्याच्यान म्हज्यान पासून जायना, पूण आमी ट्राय करूंक जाय. कित्याक संवसारांत आसतना आमी थोड्या दिसांचे घडये आतां भुरगे 40-30 वर्सां पासून काडूंक मुश्कील आहा. कित्याक जायते एक्सिडंट जाताय, जायते इन्सिडंट जाताय. जाण एकल्या लायफ आमी लायफान आसतना कितें बरें करून गेलें जाल्यार हाल तूं मेलो, मेलो जाल्यार उडगास करतलो ह्या भुरग्यान कितें केलां आनी हें केलां. सो आमी चिंतूंक जाय ह्या संवसारांत आसता आमी हो संवसार आमी घेवपा जायना सारकें न्हू. तुज्यान घेवपा जाता सारकें सांगय जाता जायना. सो मुगे धाकटीशी मॅसेज तुमकां, कित्याक आमी संवसारांत आसतना ट्राय करपाक जाय आमी दुसऱ्यांक बरें करपाक, try to give good best. कित्याक आमी संवसारांत आसतना आमी हें फोकाणेचें सारकें न्हू. हाल्यां कितें जाता तें आमच्यान कांय जायना, आमगेलें कितें कोन्न्यो केलो आहाय तें न्हू थिंगा चिंततल्यो आनी लोक आमगे मोत्री पासून उडगास करतलो तेसो कोरया आनी वसाय. आनी थोड्यांगे जाय ड्रीम आसताय, त्यो ड्रीम संवसारांत आसतना जाताय पुरी, पूण मोत्री केन्ना जायनाय. सो मोत्री पासून दवरपाक ट्राय करया. सो फ्रेंड्स, होच ब्लॉगर आहलो आनी हो कित्याक लागून काडलो काय म्हणटा तूं, कित्याक मुगे फ्रेंडागे एक घडणी घडली तेश करून तेगे ड्रीम आहली एक बरें घर काडपाक, काजर जावपाक आनी अशें बरो मनीस जावपाक, पूण तेगे ड्रीम सारकी एकी संवसाराचे भितरूय गेली. सो आमी चिंतूंक जाय आमी संवसारांत आसतना कितें बरें करपाचें आनी बरें सांगपा लोकांक आनी बरें रस्त्यान चलपाक. सो आमकां जाता ते भाशेन आमी लोकांक सांगपाचें आनी करपाक ट्राय करपाचें. सो होच ब्लॉगर तुमकां आहलो आनी हो ब्लॉगर फेसबूक पेजीचेर गोवन फ्रेंड्स फॉरएवर आनी यूट्यूब चॅनलाचेर घातलो आनी टिकटॉकाचेर बी घातलो. सो तुमकां हे ब्लॉगर केसो लागलो तो मातशें कमेंट्स करया सांगाय आनी एक धाकटेशें काम करया. कितें जाण तूं, आमी गोंयकार भाव सगळे इंडियेचे भाव आमी आसताय न्हू संवसारांत आसतना आमी दुसऱ्या सपोर्ट करूंक जाय. सो आमगे गोंयकार भाव आम शेअर करूंक जाय, मॅसेज डावनलोड करय, शेअर करय, तुमगे कितें कमेंट्स घाताय ते घालाय, पूण तुम एक शेअर करताय न्हू 10 जाण मनीस चोयताय. सो हो व्हिडियो तुमी एक मनशा धाडाय आनी 10 जाणां शेअर करय. सो म्हाका खबर आहा तुमी शेअर करता म्हूण. आनी थोडे मनीस आहाय ते हांव आनी कितें उलयता काय म्हूण संवसार आसतना, हांव संवसार आसतना कितें उलोवपा आहा तें उलयता, कितें बरें सांगपा आहा तें सांगता. घडये हांव वायट आसतलो मुगे मन वायट आसतलें, पूण हांव सांगत तें सारकें दुसऱ्यागे लायफ चेंज जावपाक शकता. सो तेका लागून हो व्लॉगर काडला आनी तुमकां केसो लागलो तो मातशें कमेंट्स करे. आनी इतलो आनी कितें हे दिसा व्हिडियो घालूंक मेळ्ळें म्हाका आनी व्हिडियो घालीत रावतो हांव. मुगे ऑडियन्सां सदां खुशाल करपाक कितें जाल्यार कितें कोन्न घाता. सो तुमगेलो बी एक ड्रीम आसतलो अशें करून घालपाक, सो तुमी ट्राय करे ओके. आनी फ्रेंड्स हो व्हिडियो जाता तितू शेयर करे ओके, कित्याक तुमगे एक शेराचे आमकां दुसऱ्यांक मोटिवेट करपाक टायम आमकां हें मेळटा, चान्स मेळटा. सो आनी कितें हांवें वायट उलयलें जाल्यार तुमी समजून घेता. हो व्हिडियो हिंगा सोंपयता आनी मोग आसा.